Like, subscribe, and get notified. सौरभ नेत्राळकर तुमचे रिलेटिव्ह न्हू तुमी सौरभ नेत्रकर आमी एकाच कुटुंबांतले कळ्ळें. पयलीं खूब वर्सां पयलीं आमी एकाच कुटुंबांत रावताले, एकाच घरांत चौकेच्या घरांत हांगाच लागींच हांगा म्हणटा कारंजालीच रावताले. तें घर मरे खूब वर्सां पयलीं प्लेग आयिल्ल्यान पुर्तुगेजान तें मोडून उडयलें. तो लोकांक घर ना म्हणटकूच प्रत्येकान आपआपलें वेगळें मारलें. तेन्ना आमी वेगळे जाले, पूण कुटुंब एकूच आमचें कळ्ळें. आनी सौरभ नेत्राळकर पळय म्हणटा ताजो आजो श्रीपाद नेत्राळकर ते हांगाच रावताले. म्हणजे थंय आमी मड्डार घर म्हणटा तें. मड्डार म्हणजे हांगा साकून एक आमी पळय रावता कारंजाले आमी आतां रावता थंय साकून एक 300-400 मिटर फुडें हातून रावताले ते सगळे. आनी श्रीपाद नेत्राळकर जो चलो पळय आहा तो नरेश नेत्राळकर. ताका 2 भयणी आहा नरेशाक. पूण नरेशाचो चलो व्हडलो तो सौरभ नेत्राळकर. ताका एक भयणूय आहा ते निधी. तें मास कम्युनिकेशन हें केलो कोर्स. आनी हो मागीर कितें केलो क्रिकेट खेळटालो. क्रिकेट खेळटा ताका तो मुंबय खेळटालो थंय. ते रावताले मालाड. खेळटा ताका तो अंडर-19 वर्ल्ड कपाक खेळ्ळो. अंडर-19 वर्ल्ड कपाक खेळ्ळो. ताच्या नंतर मुंबय रणजी प्लेयरूय तो ताकाय खेळ्ळो तो. पूण फुडें मागीर तो बापूय सांगतालो कितें तूं जर क्रिकेट खेळटलो जाल्यार इंजिनियरींग वचूं नाका, तूं कॉमर्स कर. ताणें आयकूंक ना. ताका शिक्षणाची खूब आवड आशिल्ली की इंजिनियरींग जातलो म्हणून. थंय शिकून ताणें मुंबय ते BE कंप्युटर केलें. ताणें इंजिनियर जालो. तो बरो खेळ्ळो सौरभ. तेन्ना आमकां सगळ्यांक ताचो अभिमान आहा आनी सामको आमी ताका एप्रिशिएट करता कित्याक आमच्या कुटुंबांतलो मेंबर तो कळ्ळें. सगळे कुटुंब म्हणजे सगळे कुटुंब पयलीं लिमिटेड आशिल्ले पूण आतां नवें जनरेशन जालें तें वाडलां न्ही. एप्रिशिएट करता. तो इज अ बेस्ट प्लेयर फ्रॉम द अमेरिकन टीम. तुमच्या कुटुंबातलो पयलोच खेळगडो क्रिकेटीन गेल्लो. फर्स्ट आतां खेळटात ते पूण आमचे कोण ना. बाकीचे आनी क्रिकेट खेळटा पूण अशें वयर इतले पावूंक ना. सौरभ हो पयलो. सौरभ इज द फर्स्ट पर्सन टू प्ले इंटरनॅशनल गेम. Upendra for Herald TV. Watch on Herald TV.